आज आमी नागझरी गांवांत आहा, बोमा म्हणटा थंयसर, आनी श्री नागझरकर प्रसन्न देवूळ आहा आनी हांगासर सगळे नागझरचे लोक एकठांय जालेले आहा आनी तांणी जे राम मंदिराचें प्रतिश्ठान जालां ताका लागून आयज एक तेणी कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केलो. तर भाऊ आमकां ह्या कार्यक्रमाच्या बाबतींत तुमी सांगूंक शकता, आयज तुमी आयोजीत केलो पळय तो? आयज आमी हो आयोजीत केला पळय ते सगळ्याक आमच्या मिनिस्टरांनी, आमच्या राष्ट्रपतींनी, आमच्या सीएमान सगळ्यांनी आमकां डिक्लेअर केलं की प्रत्येक गांवांत हो अनन्नाचा सण मनयचो म्हणून. ते प्रमाणे आमी हो सगळो आतां मनयल्लो उमेदीन सगळे भोमगांवचे वतीन. आमच्या भोमगांवच्या वतीन आमी भोमकार म्हणून सगळे आमी हे प्रोग्राम केल्ले आहात. सगळे करतले आमी भोमकारच म्हणून करतात आनी सगळे आमी भोमकार म्हणून आसात. तेन्ना तो आयज आमी प्रोग्राम केल्लो आसा तो आमकां मन म्हणटा देशभर सगळो चालू आसा तो. त्या प्रमाणे आमी तुमी हितून वांटो घेतलो, हे जे आयज जो क्षण जालोलो त्या क्षणान तुमी वांटो घेतलो. कितें कार्यक्रमान कितें कितें केलां पळय तें? आमी कार्यक्रमान रामाची मुर्ती पुजेक लावन तिची पुजा केली. तेच्या नंतर मागीर आमी भजन, आतां फुगडी जावपाची आसा आनी भुरग्यांचे आनी कितें डान्स जावपाचे आसा, सगळे आमचे आतां प्रोग्राम जावपाचे आसा. इतले आमी आतां करतले आनी हे करपाक आमचे सगळे गांवचे आमकां सहमती आसा करपाक. आमचे वाड्याचे भुरगे, सगळे गांवचे भुरगे सगळे एक जावनूच केल्ले आसा. राजन, तुमी हिंगा येयलेले आहा, जे आतां साजरो जालो तुमचो म्हणजे चालूच आहा, तर तुमी हेज्या बाबतींत कितें सांगूंक शकता? सगळ्यान पयलीं जय श्रीराम आनी राम नाम प्रतिश्ठापनाच्या दिनाची सगळ्यांक शुभेच्छा. आतां आमी नागझरकार देवस्थानान, हे नागझरकार देवस्थान आमचे फुडें आहा ते ईश्वर सातेरी देवस्थान, थंय बीन प्रोग्राम चालू आसा. आनी आमी हांगा आमी चिंतलें कितें जे देवाक फुड्यान आमी सदांच प्रेस घेता, नाजाल्यार आमची कळकळीची जी देवाक विनंती करपाची आसा ती त्या फुड्यान करता. जाल्यार आयज जेन्ना रामाचें मंदीर जालें तेज्या खातीर आमी हांगासर कित्याक प्रोग्राम करूं येना, त्या खातीर आमी हो प्रोग्राम हांगाय घडोवन हाडला. हे सगळे आमचे जाणकार जे आसा तेंच्यांनी हांगाय करूं म्हणून आमी सकाळी तीर्थप्रसाद जालो, तेजे फाटल्यान आमी देवाचे म्हणून एक कण्ण तयार केल्ले, कण्ण सगळ्यांक दिले आनी हो प्रोग्राम असोच भजन जालें. आतां हो पावून जाल्ले भशेन हो फुगडी जातली आनी भुरग्यांचो डान्स जातलो, हो चालू आसतलो. आनी अशें करून आमी एक बरे एक उमेदीन सारको तो रामाचो दीस आयज जो सेलिब्रेट, जसो गोंयभर लोक आनी देशभर लोक चालू साजरो करता तसोच आमी साजरो करता बरे भशेन. भाऊ तुमचे सांगा, तुमी आतां हितून सहभागी जालेले आहात, तर तुमकां खंय दिसता? आमकां बरें दिसता. आमी सगळे गांवांक केले न्हू म्हणून आमी केला सगळ्यांक पार्टिसिपेट. ओके, तुमी ह्या हितून सहभागी जालेले आहात. ओके, आनी कितलो लोक म्हणजे कितले फॅमिली आसतली ह्या खूप फॅमिली आहा. पात्रांव तुमचे सांग, तुमी आतां ह्या हितून हें केला? हय, आमी आतां सगळ्यांनी हें केल्लें आसा, त्या प्रमाणे आमी हो साजरो केल्लो आसा. आनी हो केला तो आमी सो कशें केला, आमकां कोणाचे हितून हें ना. आमी जो आमचो हें केला पळय न्हू, सगळें आमचें कंट्रिब्युशन करून आमी केला. आमकां कोणाचो हातभार नाका आनी आमी कोणाचो हातभार लावून घेवचे ना. म्हणजे तुमी सगळ्या आख्या लोकांनी हिंगा सगळ्यांक कंट्रिब्युशन करून आमी हो केल्लो आहा. तितून आमी खूश आहात कित्याक रामाचें आमी हें केलें अशें म्हणून. रामाचो जयघोश चालू आसा, तसोच आमच्या गांवानूय आयज मोठ्या उमेदीन आमी हो दीस मनयलो. तशेंच आमचें फुडें देवस्थान आसा, अशें ना कितें आमी सेपरेटली हांगा केलो अशें कांय ना. आमी सगळे एक आसा. आमकां खंय तरी दिसलें, आमी सदांच ह्या देवा कडेन मागणें करतात. जो काळोख आमचेर तुमी जाणा आसतले, जो काळोख हे बोमगांवाचेर आज येयल्लो आसा, तो खंय तरी हे राम राज्य फुडें येवचें आनी हो काळोख सगळो आमच्या वयलो पयस जावचो, ही आमची मनांतल्यान आमकां दिसलें खंय तरी. म्हणून एक 2 दिसां भितर आमी सगळ्यांनी अशें ठरयलें की हे नागझरकर देवा कडेन आमी एक मोठो रामाचो हें उत्सव साजरो करचो. ह्या हितून आमी आयज खंय तरी आमी आमच्या खातीरच न्हू, पूण आयज गोंयान बसून रामराज्य येवचें, आयच्यान हे गोंयान बसून रामराज्य येवचें ही आमची इच्छा आसा. आनी आमचेर जे दुखाचे सावट आयज खंय तरी हें जातालें तें खंय तरी पयस वयचें आनी हे देवान आमकां साथ दिता, तर कृष्णानूय आमकां मदत करची. ना बहुत बहुत सगळे पेट्रोल
जय श्रीराम जय फोटो काढ होय कमी बोल भितर येता सकयल या यो अरे वीडियोग्राफी कर रहे